हा माझे शूटिंगा वयतालो मातसो तो बायकार येतालो रॉंग सायडीक येयला आनी मारल्या. सो रॉंग सायड येताना अशें आयकलां की फोनार उलयतालो. फोनार उलयतालो तो बिजी आसलो फोनार. त्या कोणाचे काय पळय ताका खबर देखून ना तो खंयची सायडी आसा. आतां कितें डॅमेज जाला कारी? माझी कार फ्रंट आनी रायट डॅमेज जाले. तेजी बायक गेली. आनी इंजरीज बी कितें? इंजरी ताका मातशें बोटा लागला पांयाचेर. कांय जावंक ना. सो तो रॉंग सायडीन आसलो. तो रॉंग सायडीन आसलो.